आयज कोविड-19 पिडेक लागून कश्टतल्यां पासत तशेंच ह्या दुयेंसा आड झुजपाक पोजेची सेवा करतल्यां पासत हॉटेल्स भेटोवया. पवित्र कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सतमानता देवाक सर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समोलो आंकवार मरेतान जल्मलो 5 पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयें तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालनेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बुलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बुलेले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. भेटोवया संतोसाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर बुडव्या गाब्रिएलान आंकवार मरे खबर दिली देवाचो पूत तिच्या कुसव्यांत येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गरबेज जाली. ह्या खोंडांत कोविड-19 पिडेक लागून कश्टतल्यां पासत मागुया. पिडेक लागून येल्ले निराशीपण पयसावन बोरवाशाच्या उजवाडांत ती बोरूंक आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन तांकां पेकोवणी फावो जावंक मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालनेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये
आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोटचे तायसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोटचे तायसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू उगस आमकां निवार आमकां हेम कोणांतल्या उज्यांतली वर सरगार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो मिस्तेर आंकवार मरी गोरबेस आसतना सांत इजाबेल आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे ताई 3 म्हयने रावली. आंकवार माय गोरबेस आसतना आपले मावशे भयणीची सेवा करूंक गेली. मारयेचे उदारपण आनी सेवेचे मोन ह्या गुटांत उक्तें जाता. असलेंच उदारपणाचें आनी सेवेचें काळीज आपणावन दोतोर नर्सी पिडेवंताची सेवा करतात. आपले फामिलीक भेटनासतना त्यागी मोनान दुयेंती पासत वावुरता. असल्या आकांताच्या वेळार निस्वार्थी मोनान सेवा करपी दोतोरां आनी नर्सी पासत ह्या खोंडांत मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो अदस्पतो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळयेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. बेगिनती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगस आमकां निवार आमकां हेम कोणांतल्या उज्यांतली वर सरगार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो मिस्तेर आंकवार मरी बालका जेजूक बेला शारांत गोरवांच्या गोट्यान मोनजाती मदें प्रसूत जाली. कोविड-19 पिडे आड झुजपाक एकामेकाचो सांगात गरजेचो. पुलीस अधिकारी शिस्त सांबाळूंक गरजेचे उपाय समाजीक कायदे चालीक लावंक आनी वेव्हारांत घालूंक
पोरजेक आदार दितात ओताचो रोखरोख सोसून आपल्यो सुविधा विसरून ते काम कोत्ता जेजू प्रितमेचो दोनी जावनूय गोरवां गोट्यांत एका साद्या सुवातेर जल्मलो तशेंच पुलीस रस्त्यांचेर रावन साद्या सवलती मदें आपली नोकरी करतात तांकां तांच्या वावरांत फावो तें बळ आनी गोटाय मेळोवंक ह्या खोंडांत मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां आनिवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगस आमकां निवार आमच्या कणांतल्या वजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्या. चवथो मिस्तेर अंकवार मोरेन बालका जेजूक वेलो आनी देव तेंपलान भेटयलो आनी ताका सांत सिमाच्या हातान दिलो. ह्या कोंडान भोंवतोंड निवळ दवरूंक वावुरप्या पासत मागुया. अंकवार मोरेन बालका जेजूक देव तेंपलान भेटयलो तशेंच भोंवतोंड निवळ दवरूंक वावुरपी आपसेवक व्हॉलंटियर्स आपल्या गोरच्यांक सोडून आपल्याकूच दुसऱ्यांचे सेवेक भेटयतात. बऱ्या मनान केल्ल्या तांच्या वावराचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद पडूं म्हूण मागुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मेरे कृपेन बोलिले सुरेश पोर तुजे ताय आसा
उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुजे ताय आसा उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगोस आमकां निवार आमकां हेमकोणांतल्या वजांतली वर सरगार सगल्या आत्म्यांक बो करून सोड गरज आसलोल्यांक. पांचवो मिस्तेर पुर्बेच्या दिसा सांडलेल्या उपरांत 3 दिसांनी भुरगो जेजू देव तेंपलान मेवलो. जेजू देव तेंपलांत आसतना शास्त्र्यां लागीं उलयतालो आपली जाणवाय वांटतालो. ह्या कोंडान सायंटिस्टांनी आपली जाणवाय वापरून कोविड-19 पिडेक वखद सोदूंक केल्ल्या वावराक बेगीनूच सुफळाय मेळूंक मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा अस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताय आसा
अस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ताईसा अस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलोल्यांक. नमान राणी काकुतीचे माये तुजगे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवोसो आमी परदेशी वेची बालकां तुकोलो मागता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदन करून माय तुका प्रार्थना. आमचे दयाळच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाले मोगादुलो बांकवार मरे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग क्रिस्तान बासायलां ती आमकां फाव सांगच्या. बापसाहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आणि आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आणि आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आणि आमकां ताल्ल्यान पळोवन दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन ती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां काल आमेन. आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या. एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोना एकाच काळजा तुझे मुखार आमी येता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो आयचो सेवा धरून आमकां भावार्थान थीर रावंक उलो करता आनी खेरीत भाशेन शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू आमकां उत्तेजन दिता एक बरवंस दिता. आपूण तुमचे बरोबर आसतलो हें आमकां तो सांगता. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना आटकोड्या मध्ये जेजूक आमी सोदूंक पावूंक ताचे आसणे बघूंक आमकां सगळ्यांक खुरपेन भर आमचें मन उसवाडाय म्हूण मिसा बेटींत मागुया. आनी आमचे मागणें देवाक पावशें करूंक सगळीं आमी पातकी मुडकून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्वविदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच साकवार मरे सगळ्या दोतोरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थया ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आयचे नव्यानाचे मीस पिडिता तीन वासणेच्या मनान बरी भलायकी पासत नॉयल आनी एलिझा फेरेरा तशेंच देवा कारगां दिवन मीस पिडिता कार्लूस आनी तेरेजा रिबेलो. देवान तांचेर तांच्या गोरेब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी सदां काल तांकां फावो करूंक मिसा बेटींत आमी मागुया. सोम्या जेजू भाग्यवंत मारयेचो आंकवार कुसवो दयाळपणीन तुवें तुजें बिराड जावच्याक वेंचून काडली. ह्याच मायेच्या गोपान देवचाराच्या सगळ्या ताळण्यां विरुद्ध आमकां सदां राखूण आनी आसरो मेळूं
हो उपकार आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतेन राजकोट चलयताय ससनूच्या ससना. Amen. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. आपोलो कोरिंतांत आसतना पावलू वयल्या देसांनी भोंवून एफेसाक पावलो. हांगा ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ताणें तांचे खोडे विचारले, तुमी सोत मानले तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना? तांणी जबाब दिलो, ना, पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यान आमी आयकूंक ना. ताणें तांकां विचारले, तर तुमी कसलें स्नान घेतलां? तांणी परतीपाड केलो, जुवांवाचें. पावलून म्हणलें, जुवांवान जिवीत बदलपाचें स्नान दिल्लें, पूण आपणा फाटल्यान येवचो आसा ताचेर म्हणजे जेजूचेर तांणी भावार्थ दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. हीं उतरां आयकल्या उपरांत सोम्या जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें. पावलून तांचेर हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी तीं परक्यो भासो उलोवंक आनी देवाचो संदेश दिवंक लागलीं. ते सगळे मेळून 12 जाण आसले. तो देवस्थानान भितर सरलो आनी 3 म्हयने काळजीदारपणान उलयत रावलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे लागीं भासाभास करूंक तांकां खात्री दिवंक वावुरलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक जबाब जातलो, प्रितुमीच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. सगळीं म्हणुया, प्रितुमीच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. ओठ देवा, तुज्या शत्रूंची दुस्पट कर. तुज्या दुस्मानांक तुजे मुखार धांवडाय. दुंवर जसो उबून वेता तशेंच तें उबून वेतात. जशें मेण उज्यान कोडोन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातक्यांचो भस्म जाता. जबाब, प्रितुमीच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. पूण बरीं मनशां देवा मुखार संतोसतात, आनंदान मुरगोटून गायतात, नाचतात. सर्वेस्पराक सोदगितां गायात, ताच्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां करात. सर्वेस्परा सवे मुरगोटून ताचे मुखार संतोसान उल्हासात. जबाब, प्रितुमीच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. आपल्या पवित्र घरांत रावता तो देव अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी. एकसुरांक देव बिराडाक एक घर दिता. कोयद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता. जबाब, प्रितुमीच्या राज्यानो देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गार. Sorvesvara, soy sorvesvara, sorvesvara, soy sorvesvara, sorvesvara, soy sorvesvara, sorvesvara, soy. क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जिवंत जाल्यात म्हणटोच सर्गींच्या वस्तूंचे जावं दी तुमचे ओत्रेक. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. Sorvesvara, soy sorvesvara, sorvesvara, soy sorvesvara, sorvesvara, soy sorvesvara, sorvesvara, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. शिसांनी जेजूक म्हळें, आतां की तूं उगडापी उलयताय, ओपारी न्हय. तूं सगळें जाणूय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणेंच तुका कितेंच विचारची गरज ना. ह्या पासत तूं देवातावन आयला म्हूण आमी विस्वास करता. जेजून तांकां प्रतिपाड केलो.
आतां तरी तुमी विस्वास ठेवतात. असलो वेळ पावत आयलो, खरेपणी तो पावलो, की तुमी सगळे आपले वाटेन शिंपडटल्यात आनी म्हाका एकलो सांडटल्यात. खरेंच म्हळ्यार हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता बाप आसा. म्हजे सगळे तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हळां. संवसारांत तुमकां खूंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. प्रितीच्या भाव भयणो, आमच्या जिवितांत सगळें बरें चलता तेन्ना आमी भावार्थाचेर चडसो भर घालिना. पूण जेन्ना वयर सकयल जाता, आडखोडी जिवितांत येतात, गोडे पेस्पिडां आमकां लागता, फामिलींत प्रश्न उप्रासतात, व जिवितांत सुद्दां वयर सकयल जालो तेन्ना आमी देवा सरशी धांवता. आनी तेन्ना की आमच्या भावार्थाची खरी तपासणी जावंक पावता. हांव खंय आसा, म्हजो देव खंय आसा, म्हजें रिलेशन कशें आसा देवा सोबें, हें सगळें नियाळूंक आमी पावता, जिविताची नवसरणी करूंक पावता. आनी तेन्ना की खरो भावार्थ कितें तो आमकां ठाव जाता. आमी वचोंक मनशां म्हणटच देव आमकां बेस बरो वळखता. आनी तो आयजच्या शुभ वर्तमानांतल्यान कितें एक आस्वासन, एक उत्तेजन आमकां दिता. जेजू म्हणटा, आपल्या शिसांक तो सांगता, खरेपणी असलो वेळ पावत आयलो, खरेपणी तो पावलो, की तुमी सगळे आपले वाटेन शिंपडटल्यात आनी म्हाका एकलो सांडटल्यात. ही आपली वाट चलता तेन्ना शिसांक बरोबर ताणें वेळ सारलेलो. शिसांक ताणें शिकयलेलें, कितें येवचें आसा ताची खबर ताका दिलेली. इतलें सांगलें आसतना देखून हे शीस आपणाक सोडून घेतले हें तो बेस बरो जाणा. आनी खरें म्हणल्यार थोडे गेलेय बी, पूण जेन्ना जेजून भासायलेलो पवित्र आत्मो तांकां मेळ्ळो तेन्ना ते परतून आयले, काळजीदारपणान भरले आनी जेजूचो भावार्थ सगल्यांक शिपडूंक ते पावले. आनी ह्याच्या शुभ वर्तमानांत जेजू हेंच सांगता, संवसारांत तुमकां खूंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें. एक आमकां एग्जाम्पल दिता जे कशे भाशेन संवसाराचेर जैत व्हरूंक येता आपल्या जिविताचे देखींतल्यान. आनी आयज हेंच कितें आमकांय उलो केल्लो आसा. जिवितान आटेविटे आसतले, आडखोडी आसतल्यो, प्रश्न आसतले, आनी तातूंतल्यान देखून ताचेर आमी जैत व्हरूंक येता तें आमकां तो सांगता. फक्त भावार्थ जेजूचेर दवरचो, भावार्थ देवाचेर दवरचो आनी आमचीं पावलां मारचीं. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आनी थंयसर पावलू एफेसाक पावलो तेन्ना ताकाय व्हडलो प्रश्न. जो कार्य देवान जेजून ताका दिलोलो तो मुखार कसो व्हरतलो. थोडींच थंयसर भाव भयणां आसलीं, पूण तांकां घेवन जेजूचो प्रचार तो सगळ्याक करूंक पावता. जायत्या जाणांक पवित्र दिता, जायत्या जाणांक पवित्र आत्मय तो जायत्या जाणांचेर पवित्र आत्मय तो पाठयता. आनी भाशेन तिवूय 8व्यो भासो उलोवंक पावता. एक बरोवपी म्हणटा ते भाशेन 8वो भासो उलोवप म्हणल्यार पवित्र आत्म्याचे देणे फावो जावप म्हणल्यार एकामेकाक समजून घेवप, ही मनशा कुळाची भास ओळखून घेवप आनी भाशेन देवाचें कितें दैवीकपण आसा तें संवसारान आमी पसरवप. आनी हेंच कितें तें करूंक पावलें. आयज म्हाका आनी तुका एक असलीच एक जबाबदारी. आडखोड्या मदें देखून भावार्थान तीर रावंक, आडखोड्या मदें देखून भावार्थाचो प्रचार करूंक, देवाची येवजणे प्रमाणे चलोवंक आनी भाग्यवंतपण जोडूंक. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना किरीत भाशेन आयचे नव्यान करतना 3 गरजांची सायबिणीक मुखार घालून असलें देणें आमकां फावो कर, आमकां अदीक भाग्यवंत कर, आमकां अदीक भावार्थी मनशाक कर म्हूण मिसा भेटेन मागून घेवया. आमी गीत घेवया C8. बापाक माना गुण गुण बायलो, जायकाल साची कोरी भोक्ती, ताका नाका बलिदाना, सायपेल्याची दया प्रिती. मोगाळ बापा मातूम तुगे मोगान केली
मोगाळ बापा मांदूम तुगे मोगां केली ही बेटोनी. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सुबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक किरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मांयचे विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवून जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गीन तुका असोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गीन तुका असोय सोय. बापा, कोरोस तूं पवित्रतून सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमताव. तुजें पुनर्जिवंतपण आमी परगट्टाव. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धर्मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी ज्येश्ठ गुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोडी तुमकां मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तेच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धरून दुथा आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सटबुंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दिरकेर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुटबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान उतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आत्म्या म्हज्या गायांक कुशाल गायेन उल्हासो म्हजी भितरची येता म्हजो देव जीवन जेजू. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा बागेतांक वार मारी चौगडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला.
ते सांगपार मारीच्या आमी आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सास्ताच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. नोवेनाचे मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोवन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशी येता आनी आमच्यो गरजो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गोरजांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या, पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारीक. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात, देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दयाळ मायाळ दिश्ट घाल, आमच्या गरजांक तूं पाव. जण एकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणींक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ, बोरवासो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितांत घोट कर. हे 300 गूण तुज्या जिवितांत एकदमूच पोरजोळटालेत. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तूं जियेताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली. आनी शेकी तुज्या जिवितांत देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो पोरजोळ्ळो आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात तीं देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राचीं उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान दिमी मागता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गोरजांचे सायबिणी. नमान मेरे कृपेन बोलिले, सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. मेरी देवाची माई, आम्हा बापे खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 3 गोरजांचे सायबिणी. नमान मेरे कृपेन बोलिले, सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. मेरी देवाची माई, आम्हा बापे खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. 3 गोरजांचे सायबिणी. आमच्या पासून माग. नमान मेरे कृपेन बोलिले, सुरेस्पोर तुजे ताय आसा, उस्तरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. मेरी देवाची माई, आम्हा बापे खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Noma, Noma, Rani, Kaklutice, Mai, Tutske, Amce,